काल रात्री सुमार रातच्या 11 वरांचेर विनायक वेलवयकर हो दवली विलेज पंचायतीचो पंच आनी हाची फास्ट फूड रेस्टॉरंट आख्खे पॉवर हावसा लागीं आसा। जेन्ना तो ताच्या शॉपार आसलो तेन्ना कांय लोकांनी येवन ताच्या शॉपार अटॅक केलो, तशीच ताकाय अटॅक केलो, ताका खूब मारलो, बॉटलींनी तशीच मोठी मारून ताका जखमी केलो आनी आज सद्याक तो साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ताचो ट्रिटमेंट चालू आसा। मडगांवचे पुलीस हे बाबतीन हे इन्सिडंटाचो इन्व्हेस्टिगेशन करतात। काल रातचो 11 सुमार जवळपास 11:10 आसा म्हणल्यार म्हाका एक म्हाज्या मनशाचो फोन येयलो। म्हाजो फास्ट फूड आसा हांगा पावर हावसा कडेन, ताणें फोन केलो की थोडे कोण टायर्ड जावन येवन भुरगे तोडफोड करता म्हणून हांव डायरेक्टली पावर हांगा आशिल्लो, पावर हावसा कडेन फास्ट फूड आसा म्हणून हांव पावलो बोलता घरा वचपाक गेल्लो, थंयच्यान डायरेक्टली हांव पावर हावसा कडेन गेलो। वो तोडफोड करपाक कोण काय म्हणून येयलो, गाडी पार्क केली आनी त्या भुरग्यांक विचारता तोडफोड कित्याक करता तुमी। तांकां विचारना फुडें तेंच्यांनी म्हाजेर डायरेक्टली तोंडार मूड घातली, नाकार मूड घातली, डायरेक्टली मूड घालना फुडें काय विचारप ना बाबा कितें जालें, कित्याक फोडटा तुमी, काय ना बाबा कित्याक मारता, म्हाका विचारपाक उलोवपाक कांयच दिलें ना। येयले 500 जाणां मारपाक गेले, मारता म्हणल्यार तेंचे 10 ते 12 जाणां भुरगे येयले मारता हांवेंनी एक खंय ना खंय तेंचे डिफेंडा खातीर हात बसलो तेंचेर, पण जे इतले भुरगे आशिल्ले तेंच्यांनी फाटीं फुडें पळयना, हांगा खंय कमरार खोड घातली, तोंडार मूड म्हाजे नाक फोडले, तकलेर फोडले, फाटल्याच्यान 2 बाटल्यो फोडल्यो, म्हाजेर 2 बाटल्यो फोडल्यो। जेन्ना हांवें म्हाज्या फ्रेंडाक फोन करून आपयलो त्या टायमार ते भुरगे आयले आनी तांकां आडोवपाक लागले, तरी आसतना ते इतले भुरगे आशिल्ले की कोण ना कोण येवन म्हाका मारपाक लागलो। मागीर जेन्ना पियाक फोन करून आपयले त्या टायमार एक म्हाजेर बाटली मारली आनी म्हाका मागीर कांयच कळना कितें जालें तें, कोण कितें आशिल्लो, खंय कितें आशिल्लो म्हाका कांयच कळना। कित्याक तकली जेन्ना बाटली मारली हांव डायरेक्टली म्हाका कळच ना कितें जालें तें। मागीर जीप आयली पुलिसी, तेन्ना ते सगळे भुरगे धांवले। सो मागीर म्हाका हॉस्पिटलान पुलीस स्टेशनार गेलो, जीपेन हॉस्पिटलान गेलो, हॉस्पिटलान मेडिकल केलो आनी म्हाका काल एडमीट केलो आनी आयज हांव हॉस्पिटलान आसा। पण हॉस्पिटलानसून पळोवपाक गेल्यार सकाळी डॉक्टर येयल्लो ते मदीं कांयच ना। सकाळच्यान म्हाजी तकली इतली पेन जाता, घुंवळ येता, कोण सांगता डॉक्टर येतलो म्हणटा, आजून डॉक्टर येयना। आयज सॅटर्डे, फाल्यां संडे, म्हणल्यार आतां जर सॅटर्डे तर ना जाल्यार फाल्यां डॉक्टर येवपाक सुटयेर आसतले, परवा डॉक्टर येता म्हणल्यार पेशंटान आनी सफर जावपाचें, म्हणल्यार ते इन बिटवीन जर आमकां कितें जालें जाल्यार कोणाची जबाबदारी। प्रुडंट मिडिया खातीर मडगांव सावन साविडेस। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.